Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. पीक हावजांचेर जेन्ना लोक कामाक वयता आनी कामाचेर येता, त्या टायमार हिंगासर ट्रॅफीक जॅम जाता आनी ट्रॅफीक जॅम जावन हिंगा खुबशे लोकांक त्रास जाता. ताका लागून हिंगा चड गरज आहा एक ट्रॅफीक पुलीस दवरपाची. आनी जालां कितें, हिंगासर आगशी काम चलता ब्रिजा कडेन आनी हें काम जेन्ना चलता, तेणी कितें केलां, रोड डायवर्ट केला आनी येवपाचे आनी वचपाच्यो गाडयो एकाच एकाच रोडार सोडल्या. आनी जेन्ना तो पुलीस थोड्यो गाडी वचपाक सोडटा आनी थोड्यो गाडी पिलायल्यान वयता त्यो पळय सोडटा, तेन्ना सारकें ट्रॅफिकाची लायन तुका हिंगा पावता, गोवा वेल ब्रिजा कडेन. असो एक कालापरा ब्रिजा पोंदाक थिंगासर जेन्ना रोड क्रॉसींग करता तेन्ना न्हू हायवेल्यान गाडयो फास्ट येता, ते गोमना. ताका लागून आमी तेन्नाय रिक्वेस्ट केलें तेका एक मिरर घालचो म्हणून. हे आमचे मेन जंक्शन हे दवरनो, मेन जंक्शन मेरशेचें. हांगासर लोक सगळो चोडणेचो, गोवा वेला, कालापरा, कोण जीएमसीन वयता, सगळो ह्याच रोडासून असो येवचो पडटा. आतां एअरपोर्टाक वयतलो हो शॉर्टकट रोड, हायवेकून हो शॉर्टकट रोड हो प्रिफर करता. रुडोल्फ फेर्नांडीस जो आसा आमचो, ताका दिसलें की हांगासर कितें तरी हें करपाक जाय म्हणून तेणी इनिशिएटीव घेतला. ताका लागून आमी हांगा सगळे येयल्ले आसात. तर एक एमर्जन्सी एम्बुलन्स येता जाल्यार त्या टायमार तेंकां वचपाक वाट मेळना.